हॅलो एव्हरीवन, तर कशी आसात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरी आसली. गोवन क्रिएशनाच्या तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. तर आयज आमी करया गोवन फिश फ्राय. ते आसा बांगडे. सो बांगडा फिश फ्राय रेसिपी हांव तुमकां दाखयता. हांवें हांगासर फिश फ्राय मसालो घेतला. तुमकां जाय जाल्यार तुमी नॉर्मल मसालो रेड चिली पावडर बी घेवं शकता. फिश फ्राय मसाला रेसिपी हांवें ऑलरेडी म्हाज्या चॅनलार दाखयल्ली आसा. ताचे जाय जाल्यार तुमकां लिंक डिस्क्रिप्शनान घालता. चला तर सुरू. हे पळयात, बांगडे हांवें बरे सुट्टी करून घेतला. ताचे शेपड्यो काडूंक जाय. तेचे हांगासरले जे कांटे आसता पळय ते काडूंक जाय. तेचे बुडक काडून तेजी गालमुटां बीन काडूंक जाय. सुरयेन अशें कट मारूंक जाय आनी जी कल्लां बीन आसा पळय ती काडून घेवपाक जाय. ओके, तातूंत आतां हांव घालता 1 चमचो मीठ, हाफ टेबल स्पून हल्दी, टेबल स्पून फिश फ्राय मसाला, टेबल स्पून मिठा सोलाचो आगळ. बरें अशें हातान मॅरिनेट करून घेवपाक जाय. मॅरिनेट जातकीर ते 10 ते 15 मिनटां रेस्ट करून दवरपाक जाय. रेस्ट जातकीर एका प्लेटीन रवो घेवन एक बांगडो असो मॅरिनेट करून घेवपाक जाय. रव्यान बरो असो डीप करून सायडीक एका प्लेटीन काडून दवरपाक जाय. गॅस ऑन करून पॅन तापोवपाक दवरपाक जाय. तापले म्हणटकीर तातूंत एज पर रिक्वायरमेंट ऑयल घालपाक जाय. घातले म्हणटकीर तातूंत एक करून असो बांगडो घालून घेवपाक जाय. बांगडे एका वाटेन भाजले म्हणटकीर ते परतून घेवपाक जाय. आणि परत ते दुसरे वाटेन भाजून घेवपाक जाय. तर आता आमची रेसिपी फिश फ्राय रेडी जाल्ली आसा. ही तुमी रायसा वांगडा खावं शकता. तिचेर न्हू तुमी जाय जाल्यार तुमकां असो लिंबूचो रस, लिंबू स्क्वीज करून घालूं शकता. ती आनिकूय बरी लागता. होप तुमकां म्हाजी रेसिपी आवडली आसतली. म्हाजी रेसिपी आवडली जाल्यार म्हाज्या चॅनलाक लायक शेअर सबस्क्रायब करा. थँक्यू.